नमस्कार. गोवा न्यूज एक्सप्रेस 24 लायव्हान तुमचें स्वागत आसा. गोंयांत सध्या एक बरी गजाल जावपाक लागल्या. गोंयांत जी जन आंदोलनां सुरू आसली ती सगळीं यशस्वी जावपाक लागल्या. आमी बारकायेन पळयता आज पर्यंत जितकी आंदोलनां आतां सुरू आसली आनी जी आंदोलनां सरकारच्या विरोधान उग्र जावपाक लागली त्या सगळ्या आंदोलनांक यश मेळ्ळें आनी सरकारान एक पावल फाटीं घेतलें. पयलीं जें आंदोलन हांगासर सुरू जालें तें चिमलाचें आंदोलन. चिमला हांगासर येवपी मेगा प्रकल्प आनी प्रशासन स्तंभ हाका चिमलकारांनी प्रखर विरोध केलो. तांच्यांनी सांगलें हो प्रकल्प आमकां हांगासर नाका. हो प्रकल्प आसा पळय तो आमच्या गांवाची वाट लायतलो. हो प्रकल्प आमचें वेटलँड आहा पळय तें काबार करतलो, आमच्यो जमनी काबार करतलो आनी खंयच्या तरी एका दुशीत हेतून हे प्रकल्प हाडलेले आसा तेन्ना आमकां हो प्रकल्प नाका. सरकारान कांय दीस ताजेर वाट पळयली. हें आंदोलन कितके दीस चलतलें अशें सरकाराक पयलीं दिसलें. पण जेन्ना ते लोक आंदोलन फाटीं घेवपाक तयार ना, कितकेय दीस रस्त्यार बसपाची तयारी तेंच्यांनी दाखयली आनी आंदोलन दिसान दीस उग्र जावपाक लागलें तेन्ना सरकारान पळयलें की आतां हें शक्य ना आनी अखेर सरकारान माघार घेतली आनी हे दोनूय प्रकल्प आहा पळय ते गुंडाळ्ळे. लिखीत स्वरुपान लोकांनी मागणी केली. त्या पद्दतीन सरकारान सांगलें की यस आमी लिखीत स्वरुपान दिता, हे प्रकल्प आमी आतां गुंडाळटा आनी हे प्रकल्प आमी फुडें व्हराना. ताच्या नंतर 39A विरोधान एक प्रखर आंदोलन जालें आनी हें आंदोलन इतकें उग्र जालें त्या आंदोलनान अक्षरशः सरकाराक नाका करून सोडलें. आनी ह्या आंदोलनान पुढाकार घेवपी आरजीचो आमदार बाब विरेश बोरकर हाणें आमरण उपोशण करपाचो निर्णय घेतलो आनी हें आमरण उपोशण आझाद मैदानाचेर सुरू जालें. आनी ताच्या नंतर हें आंदोलन TCP मंत्री बाब विश्वजीत राणे हाच्या दोना पावलाच्या बंगल्या पर्यंत पावलें. सरकाराक दिसलें की हें आंदोलन आतां फाटीं वचपाचें ना. हें आंदोलन दिसान दीस उग्र जातलें आनी अशाच पद्दतीन हे लोक रस्त्यार बसतले आनी सरकाराच्या विरोधातलो सूर जो आहा पळय तो अदीक तीव्र जातलो. अखेर सरकारान नमते घेतले आनी 39A जाका लागून हें आंदोलन जाल्लें तें फाटीं घेतलें. ताच्या नंतर मिराबागचें आंदोलन सादारणपणे 49 दीस चल्लें आनी हें आंदोलन आसा पळय तें उग्र जाता अशें दिसपाक लागलें. त्या लोकांनी आग्रह धरलो की आमकां मिराबाग बंधारा नाका. हो बंधारो आसा पळय तो आमकां त्रासदायक ठरतलो, आमच्या गांवांक त्रासदायक ठरतलो. त्याच बरोबर जो बंधारो जाता पळय तो आमच्या फायद्याचो न्ही, तो अन्य कोणाक तरी फायदो दिवपाक लागून हें उदक आसा पळय तो बंधारो घालून आडोवन तें आनीक कोणाक तरी दिवपाक लागून सरकार हें करता असो आरोप जावपाक लागलो. आनी हळू हें आंदोलन आसा पळय तें उग्र जावपाक लागलें. तांच्यांनी इशारो दिलो की आमी मिराबाग न्हू जाल्यार पणजेन आझाद मैदानाचेर येवन आमी आंदोलन करतले. हें जेन्ना तांच्यांनी हो इशारो दिलो आनी त्या पद्दतीन ते फुडें वचपाक लागले तेन्ना अखेर सरकारान मिराबाग बंधाऱ्याचो प्रकल्प आसा पळय थंयच्यांनी माघार घेतली. त्याच बरोबर सरकारान आनी एक गजाल केली. सांताक्रूज हांगा बोंडवल लेकाक लागून आंदोलन जातालें आनी तें आंदोलन फुडें वचोंक जायना. हाका लागून TCP बोर्डान शेवटाक एक डिसिजन घेतलें की हांगासर खंयच्याच प्रकारच्या प्रकल्पाक आमी मान्यता दिवचे ना. बफर झोन निश्चित जाय पर्यंत खंयचोच प्रकल्प फुडें वयचो ना, खंयच्याच प्रकल्पाक क्लियरन्स मेळचें ना हें सरकारान सांगलें. आनी ही सगळीं आंदोलनां तूर्त तरी यशस्वी जाली अशेंच एक चित्र गोंयांत आसा. आनी आज गोंयकारांक दिसूंक लागलें जर आंदोलनां त्या पद्दतीन करून गेले आनी तशा प्रकारची आंदोलनां आमी केलीं जाल्यार ती आंदोलनां यशस्वी जाता आनी सरकार माघार घेवंक लागता. आतां हांगासर मुद्दो आसा तो सरकार आनी जनता. हालींच्या काळांत गोंयांत आंदोलनां खूब जालीं, कितकीशींच आंदोलनां जालीं. बोमा हांगासर एक आंदोलन अजूनय चालू आसा. बोमा हांगासर जो बायपास रोड येता पळय त्या रोडाक लोकांचो विरोध आसा आनी ते सांगता ज्या पद्दतीन सरकार डिसिजनां घेता पळय तें आमकां मारक ठरतलें, आमच्या गांवांक मारक ठरतलें, आमच्या देवस्थानांक मारक ठरतलें. त्यामुळे सरकारान हें करचें न्हू म्हणून तें आंदोलन अजूनय सुरू आसा. अधून मधून टॅक्सीवाल्यांची आंदोलनां जाता. त्याच बरोबर बाकी अनेक लोक आसात पळय ते आपल्या मागण्यांक लागून आंदोलनां करीत आसा. आमी हें चित्र जेन्ना पळयता तेन्ना एक गजाल स्पश्ट जाता की लोक आसा पळय ते सरकाराच्या विरोधान हळू उग्र जावपाक लागले, आक्रमक जावपाक लागले. आनी कित्याक आक्रमक जातात तर लोकांचें म्हणणें मोठें ना. लोक सांगता की सरकार आसा पळय तें गोंय काबार करपाक लागला, सरकार गोंयच्यो जमनी काबार करपाक लागला, सरकार न्हंयो काबार करपाक लागला, सरकार शेतां भाटां दोंगर हें काबार करपाक लागला. आनी आमकां तें नाका. आमकां एक जाय की आमच्यो फुडल्यो पिढयो आसा पळय तांकां लागून आमकां गोंय राखून दवरपाक जाय. आनी जर गोंय राखून दवरतलें जाल्यार पयलीं आमच्यो जमनी राखच्यो पडटल्यो, आमची शेतां भाटां राखचीं पडटलीं, आमचे दोंगर राखचे पडटले, हें सगळें राखचें पडटलें. आनी हें जर लोकांनी म्हटलें जाल्यार तेंचें खंयसरूच चुकीचें आसा अशें खंयसरूच दिसना. लोक खंयसरूच डेव्हलपमेंटाक विरोध करिना. सरकार सांगता पळय जे आमी डेव्हलपमेंट करता म्हणून
त्या डेव्हलपमेंटाक लोक विरोध करिना. लोक फक्त विरोध करता पळय ज्यो जमनी ज्या पद्दतीन रुपांतरीत केल्यो वयता, जी कन्वर्शनां जाता, ज्या पद्दतीन जमनी सरकार विकता, ज्या पद्दतीन दिल्लीवाले येवन जमनी घेता तें पळयता आनी लोक म्हणटात की सरकाराचें हें जें डिसिजन आहा पळय तें चुकीचें आसा आनी सरकारान तें करूंक जायना. आनी हालींच्या काळान आमी पळयलें TCP मंत्रालयाच्या विरोधान प्रचंड मोठो आक्रोश गोंयांत सुरू जाला. आनी हो आक्रोश कित्याक सुरू जाला तर लोकांचें म्हणणें आसा की TCP मंत्रालय आसा पळय आनी TCP मंत्री आसा तो जमनी विकीत सुटलेलो आसा आनी हें आमकां नाका. गोंय आमी पळयता पळय तेन्ना बारीकशें गोंय. गोंयांत एक ठरावीक जमनी आसात, ठरावीक न्हंयो आसात, वेटलँड आसात, शेतां भाटां आसात आनी लोक हें सगळें वाटोवपाक लागून सांगतात की तुमी तें नाका जाल्ल्यो गोश्टी करूं नाका, नाका त्या लोकांक तुमी जमनी विकूं नाका, नाका तसले प्रोजेक्ट तुमी गोंयांत हाडूं नाका. आनी लोक जेन्ना अशें सांगता पळय तेन्ना खरें म्हणजे सरकाराची एक भुमिका आसूंक जाय की लोक कितें म्हणटा पळय तें योग्य जर आसा जाल्यार सरकारान थंयसर ताजेर विचार करूंक जाय. आमी बारकायेन पळयता लोक सरकाराच्या विरोधान आंदोलनां करता आनी सरकार लोकांच्या विरोधातले निर्णय घेता. बरें, सरकार हे निर्णय कित्याक घेता आमी बारकायेन पळयता. ही सरकारां आसा पळय ती लोकांनी निवडून दिल्ली. 40 आमदार आसा ते लोक निवडून दितात. त्याच्यातले मंत्री जे जाता पळय ते लोक निवडून दितात. खासदार जाता तांकांय लोक निवडून दिता. मुख्यमंत्री जाता ताकाय लोक निवडून दिता. 40 मतदारसंघान जर लोक निवडून दिता जाल्यार सरकार, आमदार आनी मंत्री लोकांचे कित्याक आयकना. तेन्ना हो प्रश्न पडटा की खरोखर सरकार आसा पळय ते जनहित विरोधान वयता काय कितें. आनी तशें जर आसा जाल्यार तें चुकीचें आसा. लोकनियुक्त सरकार आसा तेणी लोकांक जाय ते निर्णय घेवंक जाय. कदाचित एक दीस अशें जावंक शकता की लोक चुकीचे निर्णय घेता समजा किंवा चुकीची मागणी करता. थंय एक वेळ विचार जावंक शकता की लोक जर चुकीची मागणी करता आनी सरकार जर ती आयकना जाल्यार तें बरोबर आसा अशें म्हणूं येता. पूण हांगासर लोक मागणी करता ती खंयची तर गोंयांतल्यो जमनी तुमी वाटयात, गोंयांतले दोंगर तुमी वाटयात, गोंयांतली शेतां भाटां हें तुमी वाटयात, गोंयच्यो न्हंयो तुमी वाटयात. हें जर मागणें लोकांचें जाल्यार तें खंयच्यान चुकीचें आसा, तें चुकीचें जावंक शकना. आनी हालींच्या काळान आमी पळयलो एक ट्रेंड येयल्लो आसा. लोकांचें आमी आयकचें ना. लोकांनी कितकी आंदोलनां करुनी, लोक कितकेय रस्त्यार येवनी, पण आमी तेंचें आयकचें ना. आमी आमकां जाय तें करतले. आनी ठरावीक एक 2-3 मंत्री आसा पळय तांच्या विरोधान लोकांचो चड आक्षेप आसा. कित्याक लागून तर ते आपणाक जाय ते करीत सुटल्या अशें लोकांचें म्हणणें आसा. जेन्ना लोकांचें हें म्हणणें आसा पळय तेन्ना खंय तरी ताजेर विचार जावंक जाय. आज गोंयभरांच्यान एक लोकांचो सूर आसा की सरकार जें चल्लां पळय तें जनहिताचें ना. सरकार लोकांक लागून चलयलें वचना, सरकार दिल्लीवाल्यांक लागून चलयलें वयता. आनी हालींच्या काळान जी कन्वर्शनां जाल्या, जितक्यो जमनी विकले गेल्या तें जर आमी पळयलें जाल्यार तेन्ना दिसता की खरोखर लोकांचें म्हणणें बरोबर आसा. आनी हें जर आसा जाल्यार सरकारान खंय तरी एक स्टेप फाटीं येवन एक विचार करपाची गरज आसा की आपुणूय लोकांच्या बरोबर रावतलो आनी लोकांक जाय तें करतलो. बारीकशें गोंय जेन्ना म्हणटा तेन्ना तेज्या डेव्हलपमेंटाक एक मर्यादा आसा. आनी हालींच्या काळान जाता तो डेव्हलपमेंटूय आमी पळयल्लो आसा. कशा प्रकारचो डेव्हलपमेंट जाता तो. लोक बोवाळ घालतात की हो डेव्हलपमेंट सबस्टँडर्डचो डेव्हलपमेंट चल्लेलो आसा, हो लुटीचो डेव्हलपमेंट चल्लेलो आसा, हो खंय तरी कंत्राटदारांच्या घशान पयशे घालपाचे आनी तितूनसून कमिशन खावपाचें अशा प्रकारचो हो डेव्हलपमेंट चल्ला हें लोकांचें म्हणणें आसा. सदांच काय लोक चुकीचे आसूं शकना. आनी जर दोळ्या समोर दिसता मे म्हयन्यान केल्लो रस्तो जर जुनान व्हांवून वयता जाल्यार तें काम सबस्टँडर्डचेंच आसा. ज्या डेव्हलपमेंटान करप्शन आसा पळय ताजेर जर लोकांनी आवाज उठयलो जाल्यार तितून लोकांचें कांय चूक ना. पण आमी एक गजाल पळयली हांगासर, सरकाराची कार्यपद्दती जी आसा पळय ताचेर प्रश्नचिन्ह लोक निर्माण करपाक लागले. आनी ते कित्याक निर्माण करतात तर लोकांक कांय गोश्टी खटाकतात आनी ताका लागून हें जावंक लागलां. आमी आज एक गजाल पळयता, गोंयांतले लोक जेन्ना उठोवंक लागतात पळय तेन्ना सरकार कांय दीस पळयता, ताजो अंदाज घेता, हे लोक थारतले की ना हें पळयता आनी जेन्ना थारचें ना अशें दिसता तेन्ना सरकार माघार घेवंक लागता. आतां हेच्या फुडें वचून एक विचार आतां फुडें येवपाक लागला. हें इलेक्शन इयर आसा आनी हें इलेक्शन इयर आसल्या कारणान सरकाराक आनी सरकार पक्षाक 27 एसेंब्ली इलेक्शन फेस करपाचें आसा. त्यामुळे सरकार एक विचार करता आसतलें की सद्या हे टसल जें जाता, लोक आनी सरकार, मुख्यमंत्री विरोधी लोक, आमदार विरोधी लोक, त्याच बरोबर मंत्र्या विरोधी लोक, हें जर चल्लेलें आसा तें जाल्यार तें खंय तरी थारोवंक जाय. कित्याक लागून थारोवंक जाय तर हें जर अशेंच चल्लें, हें टसल वाडलें जाल्यार कदाचित फुडलें जें एसेंब्ली इलेक्शन आसा पळय तें म्हारग वचूं शकता आनी खंयच्या परिस्थितीन आमकां इलेक्शन जिखोवंक जाय हें एक धोरण सरकारान दवरलेलें आसा आनी सरकार पक्षान दवरलेलें आसा. आतां आमकां सरकाराच्या डिसिजनाचेर खंयसरूच अविश्वास दाखोवपाचो ना. पूण येत्या काळान अनेक गोश्टी आहा पळय त्यो स्पश्ट जातल्यो तेन्ना आमकां नव्यान कांय सांगचें पडचें ना. पण आज इलेक्शनाचेर नजर दवरून जर सरकार कांय डिसिजनां घेता जाल्यार ताचेरूय
लोक प्रश्नचिन्ह आनी ताचेर एक सूर व्यक्त जावंक लागला. आजची जी आंदोलनां आसा पळय ती आंदोलनां यशस्वी जावपाक लागला आनी लोकांचो एक विश्वास जो आसा पळय तो वाडपाक लागला की आज डेमोक्रेटीक सिस्टम जे सिस्टमीन वचोन जर आंदोलनां करीत जाल्यार ती यशस्वी जाता आनी रास्त म्हणणें आसात जाल्यार तें बी यशस्वी जाता. ज्या पद्दतीन आतां आंदोलनां जालीं, ज्या पद्दतीन सरकार माघार घेवपाक लागले, ज्या पद्दतीन आंदोलनां यशस्वी जावपाक लागलीं तें जर सगळें पळयलें न्ही जाल्यार खंय तरी डेमोक्रेटीक सिस्टम जी आसा, लोकशाही आसा पळय तेचो विश्वास वाडपाक लागला. आमी देशभरान पळयता डेमोक्रेटीक सिस्टमीक तडे दिवपा सारक्यो अनेक गोश्टी जातात. देशान ज्या पद्दतीचें राजकारण सुरू आसा, ज्या पद्दतीन अत्याचार अन्याय ह्यो गोश्टी वाडपाक लागल्या तें जर पळयलें जाल्यार एक दिसता की खंय तरी डेमोक्रेटीक सिस्टम चिड्डाली वयता, लोकशाही दाबली वयता, लोकांचो आवाज दाबलो वयता. पण गोंयान ज्या पद्दतीन लोकांचो आवाज वाडटा आनी ज्या पद्दतीन आंदोलनां यशस्वी जाता तें जर पळयलें जाल्यार हांगासर एक गजाल दिसता की गोंयकार आसा पळय तो हळू हळू एका वेगळ्या लेवल पर्यंत पावपाक लागला, एका वेगळ्या विचारा पर्यंत पावपाक लागला. जर आमदार, मंत्री, मुख्यमंत्री, सरकार आमचें आयकना जाल्यार आमी हो मार्ग पत्करतले आनी सरकाराक नमयतले हे लोक दाखोवन दिवपाक लागले. आनी हें जर जाता जाल्यार तें योग्य आसा. कारण कित्याक जें सरकार लोकांनी नियुक्त केल्लें आसता तें सरकार केन्नाच लोकांच्या विरोधान वचूंक जायना. कारण हे आमदार आसा पळय तांकां एसेंब्लीन लोकांनी धाडल्या, आपलें म्हणणें मांडपाक लागून धाडल्या. जे मंत्री नियुक्त जाल्या, सरकारान दवरल्या ते कित्याक लागून दवरल्या तर लोकांचें म्हणणें मांडपाक लागून. पण आमी एक बारकायेन पळयलें जे आमदार आसा पळय आंदोलन करते तांचेच लोक आसात. मिराबागचें आंदोलन जावं न्ही, चिमलाचें आंदोलन जावं न्ही किंवा बाकीचीं खंयचीं आंदोलनां जावं न्ही, थंयसरले आमदार आसा पळय ते लोकां बरोबर खंयसरूच दिसूंक ना. तेन्ना एक प्रश्न पडटा की हे आमदार आसा पळय ते लोकां बरोबर कित्याक ना? हांकां लोकांनी निवडून दिवं ना काय कितें? तुमी केवळ पक्षाचे आमदार काय कितें? जे मतदार आसा ते कोण न्ही? ज्या मतदारांनी तुमकां निवडून दिल्या पळय तांच्याशी तुमी खंयसरूच बांदील ना काय कितें? हो प्रश्न हांगासर निर्माण जाता. मिराबागच्या आंदोलकांनी आमदारांचेर, मंत्र्यांचेर, सभापतीचेर सरळ आरोप केले. त्याच बरोबर चिमलाचें आंदोलन जालें थंयसरूय तांच्यांनी आमदाराचेर आरोप केले. हें जेन्ना आमी पळयता पळय तेन्ना प्रश्न पडटा की हे आमदार आसा ते लोकांक बांदील ना काय कितें? तुमकां लोकांनी जे निवडून दिल्या पळय त्या संदर्भात तुमची कांयच जबाबदारी ना काय कितें? त्यामुळे लोक जें आज करपाक लागला पळय तें योग्य आसा. आमचो आमदार जर आमच्या बरोबर रावचो ना न्ही जाल्यार आमी आमदारूच न्ही सरकाराकूच नमयतले आनी आमकां जाय ती डिसिजन आमी घेतले. हें जें जावपाक लागलां पळय तें आज योग्य दिसपाक लागलां. आनी हें जेन्ना आमी पळयता तेन्ना लोकांचें अभिनंदन करचें अशें दिसता, तांची फाट थापडची कशी दिसता. कारण कित्याक तर जेन्ना जेन्ना सत्ता उन्मत्त जाता पळय तेन्ना लोकांनी पुढाकार घेवपाचो आसता, लोकांनी आंदोलन उबें करचें आसता, लोकांनी आपलें म्हणणें मांडपाचें आसता. आनी आज तो एक रास्त ट्रेंड जो आसा पळय, योग्य ट्रेंड तो गोंयान येयल्लो आसा. आनी गोंयकार आज आपलें म्हणणें घेवन फुडें येवपाक लागला. जेन्ना जेन्ना आवाज दाबपाचो प्रयत्न जाता पळय तेन्ना आवाज आनीक वाडचो पडटा. आनी जेन्ना तो आवाज वाडटलो पळय तेन्ना सरकार नमतें घेतलें हें स्पश्ट जाल्लें आसा. हें आज न्ही, देश स्वतंत्र जाला पळय तेन्ना पासून ह्यो सगळ्यो गोश्टी स्पश्ट जाल्ल्यो आसा. इंग्रजाच्या विरोधात जी चळवळ उबारली गेली, 450 वर्सांची जी राजवट आसा पळय ती उलथयली गेली, पोर्तुगीज राजवटीच्या विरोधात जी लढाई केली गेली ती हांगासूनच सुरू जाल्ली. जो आवाज दाबपाक सोदता तो आवाज अदीक उग्र जावंक लागलो. आनी आवाज जेन्ना उग्र जाता, चळवळ उबारली वयता, आंदोलनां केली जाता तेन्ना थंयच्यान एक यशस्वीतेचो मार्ग फुडें दिसूंक लागता. आनी तोच मार्ग आज परत एकदां सुरू जाल्लो आसा. कारण आमी पळयलें सत्तेन आसलेले लोक जर उन्मत्त जाता ते कोणाचेच आयकना, ते न्यायालयाक बदाना, ते कोणाकूच बदाना, तेन्ना ही जी आंदोलनां आसा पळय ती ह्या लोकांक वेसण घालता. हें आज स्पश्ट जाल्लें आसा. आनी जर अशा पद्दतीन यशस्वी मार्ग जर मेळों शकता जाल्यार आमी हें म्हणटले की यस, लोकांनी आंदोलनां करता पळय ती बरोबर आसा. आनी आज गोंयान हो एक ट्रेंड येयल्लो आसा आनी हें दिसून येवपाक लागलेलें आसा की आंदोलनांच्यान लोकांक न्याय मेळपाक लागला. चिमला आंदोलन जालें, लोकांक न्याय मेळ्ळो. मिराबागचें आंदोलन जालें, लोकांक न्याय मेळ्ळो. बणवल लेकाक लागून जें आंदोलन जाता लोकांक न्याय मेळटा. मागीर हें जर आसा न्ही जाल्यार आंदोलन करपाक कांय हरकत ना. ना सरकारान एक गजाल ठरोवंक जाय की लोकांक जाय पळय तें आमी करतले. शेवटाक जो डेव्हलपमेंट करता पळय तो कोणाक लागून करता? लोकांक लागून करता. प्रोजेक्ट जे हाडटा पळय तुमी सांगता हे प्रोजेक्ट आमी लोकांक लागून हाडटा. लोक सांगता कितें म्हणून हे प्रोजेक्ट आमकां लागून न्हू म्हणून. कारण कित्याक तर ह्या प्रोजेक्टांच्यान एम्प्लॉयमेंट जनरेट जायना, हितूनसून आमकां बिझनस मेळना,
आमच्या हातूनसून कल्याण जायना, उलटे आमच्यो जमनी आहा पळय त्यो काबार जाता, वेटलँडा काबार जाता. आनी हें आमकां दिसून येयलां. खंय दिसून येयलां? मोपा एअरपोर्ट जालो. मोपा एअरपोर्टाक लागून लोकांच्यो जमनी गेल्यो, लाखो स्क्वेअर मिटर जमनी गेल्यो. थंय लोकांक कितें मेळ्ळें? लोक आजूय सांगतात की मोपा एअरपोर्टाक लागून ज्यो जमनी गेल्या तेचो मोबदलो आमकां मेळोंक ना, तो मेळोंक ना. त्याच बरोबर थंयसर जो एम्प्लॉयमेंट मेळोंक जाय आसलो तोय आमकां मेळोंक ना, बिझनस मेळोंक जाय आसलो तोय आमकां मेळोंक ना. हें जेन्ना येदें व्हडलें उदाहरण आसा तेन्ना लोकांचें म्हणणें मान्य आसा की जो डेव्हलपमेंट जाता पळय तो आमकां लागून न्हू, हें जें म्हणटा पळय तें मान्य आसा. आनी जर तो डेव्हलपमेंट लोकांक लागून आसा जाल्यार सरकारान तें स्पश्ट करूंक जाय, लोकां बरोबर बसोंक जाय आनी लोकांक दाखोवन दिवंक जाय की हय हो डेव्हलपमेंट तुमकां लागून आसा आनी आमी सगळे तुमकां उघड करून दाखयता की आमी तुमकां हेजो फायदो कसो करून दितले ते. पण तें जायना आनी तेका लागून लोक रस्त्यार येता आनी तेका लागून लोक आंदोलनां करता. आनी आपलें म्हणणें मान्य करपाक लागून, न्याय मेळोवपाक लागून जाल्यार ती आंदोलनां योग्य आसा अशेंच आमकां म्हणचें पडटलें. आनी शेवट सांगता आसतना आमी एकूच सांगता की गोंय वांटोवपाक लागून जर लोक आंदोलनां करता जाल्यार ती योग्य आसा. आनी सरकार जर लोकांचें आयकना आनी आपणाक जाय तें करतलो अशें जर ठरयता न्ही जाल्यार तें चुकीचें आसा. तेका लागून सरकार आनी जनता हांचो समन्वय जावन जर गोंयचो डेव्हलपमेंट जातलो न्ही जाल्यार तो सगळ्यांक मान्य आसतलो आनी त्या डेव्हलपमेंटाक सगळे लोक आहा पळय ते होकार दितले आनी सांगतले यस अशा पद्दतीचो डेव्हलपमेंट आमकां जाय म्हणून. त्यामुळे सरकारानूय एक विचार करूंक जाय. ही आंदोलनां आसा पळय ते आतां थारोवंक जाय. आंदोलनां ही लोकांक लागून मारक ठरता, आंदोलनां ही गोंयच्या डेव्हलपमेंटाक लागून मारक ठरता. गोंयकारांची आंदोलनां आहा पळय ती कित्याक लागून जाता की ओवरऑल जें कितें चलना पळय गोंयच्या विरोधान तें आमकां नाका हें सांगपाक लागून. आनी हें जर आसा न्ही जाल्यार सरकारान लोकांचें आयकूंक जाय आनी त्या पद्दतीचे निर्णय घेवंक जाय आनी त्या पद्दतीचो डेव्हलपमेंट आसा पळय तो फुडें घेवन वचोंक जाय. धन्यवाद.